नमस्कार, प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक विशांताचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंय पर्यटन विकास महामंडळान सोमारा उजवाडायिल्ल्या गोवा मायल्स ह्या टॅक्सी एपाक दाबोळीच्या टॅक्सीकारांचो विरोध. टॅक्सी खातीर एप असल्यार विमानतळाचेर काउंटराची गरज कितें असो टॅक्सीकारांचो प्रस्न. मिनाखणी चालू करूंक सरकारान उबारिल्ल्या पावलांची खण अवलंबितांनी तोखणाय केली. निर्णयाक तेंको दिवपी आमदारांक दिनवास दिले. खण वेवसाया मुखार आनीक समस्या निर्माण करच्यो न्हय अशी एनजीओक विनवणी. फोंडेच्या कदंब बस थांब्या लागसरच्या दोंगरार अनवळखी बायलेची कुशिल्ली कूड मेळ्ळी. खुनाचो प्रकार आशिल्ल्याचो दुबाव. पुलिसांक मरणा उपरांतचे तपासणे अहवालाची प्रतीक्षा. आता खबरो विस्तारान. गोंय पर्यटन विकास महामंडळान सोमारा उक्तावण केल्ल्या गोवा मायल्स ह्या टॅक्सी एपाक दाबोळीच्या टॅक्सीकारांनी विरोध केलो. हे टॅक्सी एपा वरवीं टॅक्सी बुकींग जातले जाल्यार मागीर एका पुणेच्या मनशाक हाडून विमानतळाचेर काउंटर कित्याक उक्तो केला असो प्रस्न काळ्या हळदुव्या टॅक्सी संघटनेचे अध्यक्ष संजय नायक हांणी केलो. ह्या एपाक आमचोच न्हय जाल्यार पुराय गोंयच्या टॅक्सीकारांचो विरोध आसा. जेन्ना आमी विमानतळाचेर काउंटर मागताले तेन्ना दिले ना, आतां हांगा एका भायल्या मनशाक हाडून बसयला. एप चालू करपाचें आसल्यार गोंयभर करात, पूण ते खातीर विमानतळाचेर हो काउंटर कित्याक जाय असो प्रस्न संजय नायक हांणी केलो. मुख्यमंत्र्यांनी हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी तांणी केली. तो एप हे टॅक्सीक आमचो न्हू, संपूर्ण गोंयच्या टॅक्सीकारांचो विरोध आसा. तो एप हांगा जे लोक जॉयन जाला हांगा टॅक्सीक, एप एप टॅक्सीक फकत 200 लोक जॉयन जाले, ते पसून हांगाचे लोकल म्हणजे तांकां ते खरेंच जे लोक टॅक्सी डिपेंड ना तेजे पात्रां गव्हर्मेंट सरवंट आहा, ते घोडो जो टॅक्सी काय आमी पोटाचे काम करतात. फकत तांकां काउंटर दिता म्हणून सांगले म्हणून ते एपाक टॅक्सी जॉयन जाला. फाल्यां हांव जो काउंटर तुमी काडात, एक मनीस एपाक जॉयन जावतलो चॅलेंज म्हणून सांगता. फाल्यां हांव एका ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक सांगता, फाल्यां तेका काउंटर बंद करपाक जाय. एक मनीस एपाक जॉयन जालो म्हाका सांग. आमकां आमी जे म्हणटात तुमी एपाक आमकां विरोध ना. तुमी एप चालू करता पूण एका गोंयांत चालू करा काय ना, पूण तुका स्टेशन एपाचेर बसोवपाचो पेडणे घाला मोल्या घाला खंय घाला आमचो काय विरोध ना. पूण तुमकां एपाचो काउंटर एपोटाची गरजूच कितें आयज आमकां सांगता तिंगा एपोट एक कस्टमर येतलो तेका आमी दाखयतले की एप कसो डावनलोड करप, कसो टॅक्सी बूक करप, ते मॅन पॉवर यूज करतले. अरे म्हाका एक सांगूंक सोदता, एपोटाचे मनीस येता ते बालवाडीचे भुरगे न्हू, ते शिकलेले लोक येता बरे बरे लोक ज्या मनशाक समज एप लोड करपाक जाय, तुमी ते एडवर्टायजमेंट दिया तिंगा, तो जाय जाल्यार आपले एप लोड करतलो, गाडी बूक करतलो, आमकां काय प्रॉब्लम ना. काउंटराची गरज कित्याक, आमी फाटली 5 वर्सां गव्हर्मेंटा कडेन आमी काउंटर डिमांड करता. गव्हर्मेंटा कडेन आमी फाटली 5 वर्सां आमकां काउंटर दी काउंटर दी, जर आमकां गव्हर्मेंट काउंटर दिना. आयज ते पुणेकार एक मनीस जाले, पुणेचो मनीस, तेज्या स्पेशल काउंटर, स्पेशल पार्कींग आनी फूल पोलीस यंत्र ऑल गव्हर्मेंट मशिनरी तांकां सपोर्ट करता. सीएमांक आमी रिक्वेस्ट करता, सीएमान प्लीज इंटरव्यू जावपाचे हेचेर इश्यूचेर. आमकां चारूय जे आमदार आमी मेळून आज येयला, आमदारान सांगला की आमकां तेंच्यांनी कांय कॉन्फिडन्स घेवन ना चालू करचें बोली, तेंच्यांनी आपलो टॅपो आमकां दिला. आमी कलेक्टराक बसून मेळ्ळे, कलेक्टरान सांगला हे जे ते एपार तिका बूक करून कांय शकना, ओनली दे कॅन प्रोमोट. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. मिनाखणी वेवसाय परतो सुरू करपा संबंधान मुख्यमंत्री पर्रीकार हांणी सद्याक जी पावलां उबारल्यात ती सारके दिकेन आसात आनी सगळ्या आमदारांनी हाका तेंको दिल्ले खातीर खण वेवसाय संबंधितांनी सगळ्यांचे उपकार आठयले आनी खण वेवसाय सुरू जालो जाल्यार सद्याक जे त्रास सोंसता तांकां थाकाय मेळटली अशें म्हळें. सोमारा वास्को घेतिल्ले एके पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. हेर राज्यां परस गोंयांत एक वेगळो इतिहास आसा. ते नदरेन केंद्र सरकारान लिजांचो काळ वाडोव येता. ज्या बिगर सरकारी संस्थेन हो विशय न्यायालयांत व्हेल्लो तो पर्यावरणाच्या हुस्क्या परस तंत्रीक कारणां दिवन व्हेल्लो. आतां ह्यो तंत्रीक गजाली मीन उपसाचेर केप आयिल्ल्यान जाग्यार पडल्यात आनी हे एनजीओन आनीक समस्या निर्माण करच्यो न्हय अशें मुरगांव स्टीमर धनी असोसिएशनाचे अध्यक्ष मनुबाई ठक्कर हांणी म्हळें. Yesterday was a very positive move. It's given everybody a very positive move. Goa has a different history as compared to the other states. And definitely there is a justification for the central government to pass the ordinance, saying knowing that our leases started in 1900 and that the Goa abolition of concessions and granting of the Mining Leases Act itself had a retrospective effect which was not a very fair one. So considering this history, I am very, very positive. In time when he has gone to court, his issues were not so much as environmental or the issues. His main issue was a technical issue that the government should have gone in for a fresh
So now if an ordinance is passed, the life of these leases becomes straight away 50 years from 87, that's up to 2037. So this will then close all his technical objections. I hope that if he looks at the interests of Goa, then he should accept this, because then it's as per the law. Whatever is being followed is a legislative procedure. So I feel that the NGO also should take in mind that mining is creating so much employment. And his environmental concerns have been addressed with the cap being set on mining and the hours and everything. So it was only a technical issue on which he appealed and the Supreme Court had passed the order. So since this thing is there, I would hope that the NGO doesn't take legal recourse. लॉन्च धनी संघटनेचे अध्यक्ष सायमन परेरा हांणी सरकारान घेवपा आशिल्ल्या पावलाक येवकार दिलो. आमी जरी थेट मीन वेवसायात नाशिल्ले आनी आमी जरी कितेंच बेकायदेशीर करूंक नाशिल्ले, तरी आमचेर हे बंदीचो परिणाम जालो. लागींच 500 कुटुंबाचेर ताचो परिणाम जालो. सरकारान हें एक सकारात्मक पावल घालां अशें तांणी म्हळें. That includes about four workmen on each launch, and plus our we and our families. So I feel totally about 500 people's lives got affected with this mining ban. We were into sustainable mining. We were also a part of the trade, and we were in no way connected to any of the illegalities that happened in this trade. So we were the sufferers. Even when the mining ban took place, no one considered what would happen to us. How we would take care of our livelihood if there was a sudden break to the chain. So now I feel this is a positive step taken by this present government, and the decision taken by the MLAs to go to Delhi under the chairmanship of the Honorable CM along with our Pasco MLA also. We thank these people all the MLAs for taking this decision in the interest of the Goans. वास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी सरकार सारक्या मार्गार आसा आनी सरकारान बरें पावल घालां अशें सांगून मीन वेवसाय जाता तितले बेगीन चालू जावंकूच जाय अशें म्हळें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. फोणेच्या कदंब बस थांब्या लागींच्या दोंगराळ वाठारांत सोमारा एके बायलेची कूड सापडली. पानांनी धापून दवरिल्ली कुशिल्ले स्थितींतली ही कूड उणे 6 ते 7 दीस पोरणी आसूंक जाय आनी हो खुनाचो प्रकार आसतलो असो पुलिसांचो अदमास आसा. फोणेचे पुलीस निरीक्षक हरीश मडकयकार हांणी थळार वचून पंचनामो केलो आनी कूड मरणा उपरांतची तपासणे खातीर धाडली. फोणेचे पुलीस उप अधिक्षक महेश गांवकार हांणी हे संबंधान प्रतिक्रिया दिवंक न्हयकार दिलो. मात हे बायल मनशेच्या गळ्यांत मंगळसूत्र आसा आनी मुखामळार फातर घालून ते विद्रूप केलां अशें तांणी सांगलें. ही बायल मनीस गोंया भायली आसतली असोय दुबाव तांणी उक्तायलो. फोणे पुलिसांक सोमारा उसरा मेरेन मरणा उपरांतचो तपासणी अहवाल मेळूंक नाशिल्लो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोणे. वास्कोत बरेच सुवातींनी बेशिस्त पार्किंग जाता. जंय चारचाकी वाहना खातीर पार्किंग आसता थंय दुचाक्यो लायिल्ल्यो दिसतात. ताका लागून चारचाकी वाहनांचो पार्किंगाचो प्रस्न अदीक खर जाता. मुरगांव नगरपालिकेन अश्यो बेशिस्तीन लायिल्ल्यो दुचाक्यो उबारून व्हरूंक एक उक्त ट्रक दवरिल्लो. पालिका कर्मचारी येरादारी पुलिसांचे मजतीन अश्यो दुचाक्यो उबारून व्हरताले आनी मागीर दंड घालून परते दिताले. पूण कांय तेप जालो हे बंद पडला आनी हो ट्रक पुलीस ठाण्याचे कुशीक धूळ खायत पडला. देखून हे काम परते सुरू करून नगरपालिकेन पार्किंगेच्यो अडचणी सोडोवच्यो अशी लोकांची मागणी आसा. हे विशीं मुरगांवचे येरादारी पुलीस निरीक्षक रॉय परेरा हांकां विचारलें तेन्ना दुचाक्यो उबारपाचें काम सद्याक बंद आसा म्हणपाचें तांणी मानून घेतलें. हे विशीं आपणें नगरपालिकेक बरयलां, तशेंच मुख्याधिकाऱ्या लागीं उलोवणी केल्यात, पूण तांच्यो कांय अडचणी आसात अशें तांणी सांगलें. We have written to the municipality. They are having a recovery van and I have seen it parked there at the corner of the road. It is required to lift the two wheelers which are wrongly parked in the four wheeler and wherever in unauthorized places. So they had provided the van for a few days, 3 or 4 days, and it was suddenly stopped. I have already written to the municipality and I spoke to the CEO also, and he said because of some problem they couldn't provide it, and at a later stage they will do it.
हे विषयी मुरगाव नगरपालिकेचे मुख्याधिकारी आग्नेलो फर्नांडीस हांका विचारलें तेन्ना तांणी नगरपालिके मुखार अडचणी कितें आसात त्यो सांगल्यो. GST लागून कंत्राटी कामगार काम करूंक येना आशिल्ल्यान कामगारांचो उणाव भासता. आसा त्या कामगारांक सगळें काम वांटून दिवचें पडटा अशें तांणी म्हळें. पूण पावसा उपरांत हें सुरळीत करपाचो यत्न करतले अशेंय तांणी सांगलें. आमी ऑलरेडी रिकवरीचें काम चालू केलें आनी बरें बरें चलतालें. सो देर आफ्टर मन्सून हेड काम आनी क्लिनींग ऑफ वॉर्ड्स आनी ड्रेनेजीस हें काम आमी हातीक येयलो आसा. फ्लडींग आनी कितें हेका लागून इमर्जंसी वी हॅव केप्ट स्क्वेर तो स्क्वेर आसले ते थोडे लेबर आसा ते हितूंक आयले आनी वी आर एटेंडींग द कॉल्स एवरीडे कॉल्स थोडे अशे तशे हिंगा थिंगा कॉल्स करताय. सो वान्स द मन्सून इज ओवर दॅट वील डू इट. इन बिटवीन आमचो सप्ताह बी येयलो आसा आनी आमचे स्टाफ मातशे त्या दिसांनी सप्ताहाची तयारेक लागलेले आसाय. सगळे आखे वाडे सगळे सायडीन कितें आसा ते क्लिनींग करपाक ते चालू आसा. आनी ह्या वर्साकूय कितें जालें कॉन्ट्रेक्ट बेजीस लेबर वी कूड नॉट गेट इट. GST CST तांकां लागून कित्याक लागून तेंची EPF बी कट जाता लागून हे आमचे जे लेबरर्स आहाय वर्सा वर्सा आमकां अवेलेबल आसताले ते दे आर नॉट रेडी टू कम बिकॉज तेंचे कितें कटींग जाता. सो कटींग जाता म्हणून ते म्हणटा आमी आयज थिंग आसले फाल थिंग वतले तेंक दिसवाडे वडया आपल्या डायरेक्ट कॅश मेळटा. सो आमची ती फॉर्मेलिटी जाला तेका कोण आमकां हे पडेन येयलें नाही. सो लेट अस वील ट्राय टू सॉर्ट दीस इश्यू नेक्स्ट इयर सावन सारकें आसतलें. पूण रिकवरी आफ्टर पास केलें म्हणटा रिकवरीची हें चालू आसतली. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसाव. विस्वापुरांत परतून एक फाटी येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. फोंड्या वाठारांत हॉटेलां आसात मात तरणाटे पिळगेच्या आवडीचे बर्गर पिझ्झा मेळपाची व्हडलीशी सोय ना. ह्या वाठारांतल्या तरणाटे पिळगेची हे गरज पळोवन गौरव तेंडुलकर हांणी लजीज पिझ्झा हें आस्थापन चालू केलां. आयतारा ह्या आस्थापनाचो उक्तावण सुवाळो जालो. फोंडेकारांची खावपाची आवड पळोवन हांगा बर्गर पिझ्झा सयत सँडवीच आनी चिकनाचे वेगवेगळे नग साप्प उण्या मोलांत मेळपाची सोय केल्या. आस्थापनाची मांडावळूय वेगळे तरेची आशिल्ल्यान तरणाटे पिळगे सयत सगळ्या फोंडेकारांक ते मानवतले अशी आस्त गौरव तेंडुलकर हांणी उक्तायली. सो टॉकिंग अबाउट माय फूड स्टफ आय हॅव पिझ्झास ऑफ वेज एंड नॉन वेज बोथ. वेज माय व्हरायटी गोज अप फ्रॉम से टिल 10 एंड माय नॉन वेज व्हरायटी गोज टिल 12. अपार्ट फ्रॉम पिझ्झास आय हॅव बर्गर्स ऑफ सेम अगेन वेज नॉन वेज द ग्रिल्स ऑल्सो वेज नॉन वेज एंड आय हॅव डिझर्ट्स ऑफ केक्स शेक्स and ice creams. I'm talking about my vision for starting this is like I actually hope that the people from Ponda should be able to have some quality stuff of good quality, good taste and at very pocket friendly rates. ते भायर ह्या आस्थापनांत ल्हान व्हडांचे वाडदीस आनी हेर ल्हानश्यो पार्ट्यो घडोवन हाडपाची सोय केल्या. ल्हानशा कुटुंबीक सुवाळ्या खातीर लजीज पिझ्झा योग्य पर्याय थारतले असो विस्वास तेंडुलकर हांणी उक्तायलो. So such many orders or like such birthday treats of small kids or like for parents anniversaries or spouse birthday, your husband's birthday, we do take the orders and we plan for in-house decorations like this. So if anything is there, please come for this place. We will ensure that everything is at ease and you will be celebrating your day in a different manner and a very memorable one. Prima khatir chalachitra patrakar Sanjay Naik, Phone. फोंडेच्या अंत्रुज घुडयो पंगडान आयोजीत केल्ल्या 9व्या नाट्यकलेंतल्यान व्यक्तिमत्व विकास शिबिराचो आयतारा समारोप जालो. शेनवार आनी आयतार अशे 2 दीस चलिल्ल्या ह्या शिबिरांत सुमार 80 भुरगीं वांटेकार जाल्लीं. 2 दिसांच्या ह्या व्यक्तिमत्व विकास शिबिराचे उक्तावण निखिल ढवळीकार, थळावे पंच वांगडी राजेश नायक आनी हेर मानेस्तांच्या हस्तुकीं जालें. शिबिराचे संचालन नाट्यकर्मी श्रीधर कामत बांबोळकार हांणी केलें जाल्यार डॉक्टर अजय वैद्य, संजय तळवडकार, संतोष शेटकार आनी प्राजक्ता कवळेकार हांणी वांटेकार जाल्ल्या शिबिरार्थींक मार्गदर्शन केलें. फाटल्या 8 वर्सांत उण्याच 800 भुरग्यांनी अंत्रुज घुडयो पंगडाच्या ह्या उपक्रमाचो लाव घेतला आनी ह्या शिबिरांत शिकिल्ल्या गजालींचो तांकां जिणेंत बरोच उपेग जाला अशें अंत्रुज घुडयो पंगडाचे अध्यक्ष कन्या पावसे हांणी सांगलें. फाटलीं 8 वर्सां जालीं आमी हो कॅम्प घडयता आनी हें 9वें वर्स 8 वर्सां सावन लगभग 800 भुरग्यांनी ह्या शिबिरांत वांटो घेतिल्लो आसा आनी ह्या शिबिरांतल्यान खूब कितें शिकिल्लीं आसा.
अजून आमकां कांय जाणांचे प्रतिसाद येता, कांय जाणांचे फोन येता आनी आमकां ती सांगता की तुमच्या ह्या शिबिरांतल्यान आमी खूब कितें शिकली, खूब कितें आमकां शिकूंक मेळ्ळें, नवें कितें कितें आमी अनुभवलें म्हणून. आनी तांणी आज खूब बरो विकास केल्लो आसा, नाट्य क्षेत्रान सुद्दां तांणी खूब प्रगती केल्ली आसा आनी आज तांची एक वेगळी व्यक्तिमत्व अशें तांचें घडून आयलां. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार स्वप्नील तारी, पणजी. प्रायम टीव्हीन गोंयातल्या दर एका घटका कडेन आपणाली लागणूक दवरल्या. गोंयकारांक भेसडावपी दर एका प्रस्नाक जाप फोडटा आसतनाच गोंयभरांतल्या बायलां मदीं लिपिल्ली कळाशी उक्ती करपा खातीर प्रायम टीव्हीन प्रायम सहेली पंगडाची थापणूक केल्या. म्हापशे आनी मडगांव शारांतल्या कार्यावळी उपरांत प्रायम सहेली अंतराज ज्वेलर्सच्या जोड पालवान पयलेच खेपे फोंडें तालुक्यांतल्या बायलां खातीर मोदक मांडाळवर सर्त घडून हाडटा. ही सर्त मंगळारा 7 ऑगस्टाक फोंडेच्या थ्रिफ्ट कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या सभाघरांत जातली. येता ते 7 ऑगस्टाक दनपारच्या 3 वरांचेर फोंडेच्या उजो पालोवपी दळा लागसार आशिल्ल्या थ्रिफ्ट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या सभाघरांत ही मोदक मांडावळ सर्त जातली. प्रायम सहेलीच्या वांगड्या सयत हेर बायलांनी हे सर्तींत वांटो घेवं येता. चड म्हायती खातीर आनी नाव नोंदणे खातीर सकयल दिल्ल्या नंबरांचेर संपर्क करचो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम. डॉनल्ड कुवील आणि हे आधी 37व्या सिंगापूर ओपन विंड सर्फिंग वस्तादपणांत भारता खातीर रुपे आनी काश्याचे पदक जिखला. तशेंच ह्या भुरग्यांनी 2010 ते 2012 मदीं 3 राष्ट्रीय पदकां जिखल्यांत. वो खेळ खूब खर्चीक, ताका लागून चड लोक हातूंत येवंक सोदिनात. सरकारा कडल्यानूय फावो ती मजत मेळना. आपणे आपणाल्या बोल्सांतल्यान पयशे खर्चून हें सगळें केलां अशें तांणी सांगलें. आपणे आपणाल्या पुता धुवेक प्रोत्साहन दिवन तांकां प्रशिक्षीत केल्यात अशें तांणी सांगलें. In 2004, when I have represented India in Italy, I have seen the development, how they develop, and that's how I bought one equipment for 5 years old, they can learn, and then I started an academy to develop, you know, this sport. Unfortunately, it's quite an expensive sport and nobody can put so much of money. But I had a vision, you know, that like I would do something for the country. So I put my children into it because, you know, most of the funds were coming from my pockets. And today, well, I'm quite disappointed, you know, that the sport authority of Goa have not recognized our achievement. At the age of 17, he won a senior YI national champion, and then later on he was awarded the most promising audience of the year in Delhi. Till date he have achieved 5 international medals for the country. This is all I have done it in my capabilities, because you know I wanted to my vision was like, you know, that our Goans, you know, that I would do something for the Goans so that the Goans would be proud. आमच्या बापायक विंड सर्फिंग करता ते पळोवन आमकांय उर्बा आयली. तांणीच आमकां प्रशिक्षण दिलें. हो खेळ खूब खर्चीक. ह्या सामानाचो एक सेटूच 6 ते 7 लाख रुपयांक पडटा आनी अशे 4 तरी जाय पडटात अशें डॅन कुयेल हांणी सांगलें. पयलीं कोणूच तेको दिनाशिल्लो, आतां लवलव तें मेळूंक लागलां अशें तांणी सांगलें. वी गॉट इनटू द स्पोर्ट थ्रू आवर डॅड. अ फ्रेंड ऑफ हिज इंट्रोड्यूस्ड हिम टू द स्पोर्ट एंड ही लाइक्ड इट अ लॉट. एंड वॉचिंग हिम सेल, आई मीन, when you see something going that fast on the water and it's just one person sailing it, it's really attractive. So I picked it up really fast and after me she did. And after we got into the sport, once we got a lot better and
it was clear that we had a lot of talent in us, so that's when we started competing on a national and international level. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. फोणे वाठारांतल्या चडशा दोतोरांनी हे कार्यावळींत वांटो घेवन तांच्या मनांत आशिल्ले दुबाव पयस केले. वैजकी कोयराचो प्रस्न भिरांकूळ जायत चल्ला, ताचेर कशे तरेन सुटावो काडूं येत हाचेर आमी चड लक्ष दितात अशें डॉक्टर साळकार हांणी ह्या वेळार सांगले. आय एम एक्स्ट्रीमली हॅपी दॅट फोंडा म्युन्सिपालिटी हॅज ऑल्सो हेल्प्ड अस इन कॉजिंग दीस अवेअरनेस. इंडियन मेडिकल असोसिएशन विथ द हेल्प ऑफ गोवा वॉलंटरी हेल्थ सिस्टीम आमी ही अख्खी गोंयभर आमी करपाचे आहा. दीस इज द सेकंड म्युन्सिपालिटीन आमी केला अवेअरनेस. सगळे दोतोरांक आफयले तांणी, सगळे म्युन्सिपालिटीचो चेअरमॅन आनी बाकीचे कॉर्पोरेटर बसून तांणी सगळ्यांनी आयकले सुद्दां सगळे. आनी तर लॉट ऑफ क्वेश्चन आन्सर जाले, म्हणजे दोतोरांकूय जी एक आशिल्ली शंका कुशंका कितें आशिल्ली त्यो सगळ्यो सॉल्व जाल्यो. आनी आय थिंक नेक्स्ट 15 days वील स्टार्ट वर्कींग. आतां फुडले आमी अशे प्रत्येक एकाका म्युन्सिपालिटीन वचून वील कॉज अवेअरनेस. आय थिंक दॅट वील गीव अस अ बायोमेडिकल वेस्ट, जो म्हणजे ट्रिटमेंट करताना जो वेस्ट निर्माण जाता तो सारको सायंटिफीक कशी वेवलेला लावप हाचो आमी हाजेर आमी कॉन्सन्ट्रेट करतले. फोणे पालिकेन घडून हाडिल्ले हे कार्यावळीक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. हाचे मुखार डॉक्टर साळकार हांच्या आदारान फोणेच्या महाविद्यालयीन चलयांक सॅनिटरी पॅडांचो विलो लावपा विशीं मार्गदर्शन करतले अशें डॉक्टर केतन भाटीकार हांणी सांगलें. आज फोण्या म्युन्सिपल कावंसिलान आमी बायोमेडिकल वेस्टाचो प्रोग्राम घडोवन हाडिल्लो आसा आनी बरो आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो. फोण्याचे सगळे दोतोर हांगा आयिल्ले, नामावंत दोतोर, आनी त्याच प्रमाणे डॉक्टर शेखर साळकार आनी अनिल बाब बोर्डे हांकां घेवन आमी जीबीएमसान एक चलयां खातीर एक अवेरनेस प्रोग्राम करतले बाबा की सॅनिटरी पॅड्सा बद्दल म्हणा या हो वेस्टा बद्दल म्हणा की हाजो हाका लस करपाची गरज ना, लस जावपाची की बाबा हो वेस्ट आमी कशा तरेन यूज करून ताजो सायड इफेक्ट जावचो ना, ताजेर प्रोग्राम आतां आमी 29 ऑगस्टाक करतले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोणे. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर. गोंय पर्यटन विकास महामंडळान सोमारा उजवाडायिल्ल्या गोवा मायल्स ह्या टॅक्सी एपाक दाबोळीच्या टॅक्सीकारांचो विरोध. टॅक्सी खातीर एप आसल्यार विमानतळाचेर काउंटराची गरज कितें असो टॅक्सीकारांचो प्रस्न. मिनाखणी चालू करूंक सरकारान उबारिल्ल्या पावलांची खण अवलंबितांनी तोखणाय केली. निर्णयाक तेंको दिवपी आमदारांक दिनवास दिले. खण वेवसाया मुखार आनीक समस्या निर्माण करच्यो न्हय अशी एनजीओक विनवणी. फोणेच्या कदंब बस थांब्या लागसरच्या दोंगरार अनवळखी बायलेची कुशिल्ली कूड मेळ्ळी. खुनाचो प्रकार आशिल्ल्याचो दुबाव. पुलिसांक मरणा उपरांतचे तपासणे अहवालाची प्रतीक्षा. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9637929244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.